फिशरीज मंत्री विनोद पालयेकारान निर्देश दिल्या उपरांत एफडीएन शेनवारा माडेल मडगांवच्या फिश मार्केटांत नुस्त्यांचें इन्स्पेक्शन केलें. त्या उपरांत मिडिया कडेन आपली सायड मांडटना होलसेल ट्रेडर्स असोसिएशनान गोंयांत नुस्तें येता तें सामकेंच ताजें म्हूण दावो केलो. बर्फाचो तर कांयच प्रॉब्लम ना, बर्फ बऱ्या उदकाचोच म्हूण तांणी स्पश्ट केलें. सरकारान काल इनिशिएटीव घेतला मार्केटान बरे फ्रेश नुस्तें हाडचें आनी लोकांक डिस्ट्रिब्यूट करचें अशें म्हूण. पयलीं हांव सांगपाक सोदता की आमचे होलसेल मार्केटान सदां आमी फ्रेश नुस्तें सांगता. आमचे गाडयो सगळी इन्सुलेटेड आसा विथ प्रॉपर आयस घालून सारकें लोकांक बरें नुस्तें हाडटा. आनी एक सांगपाक सोदता ते आयसाचे कितें प्रॉब्लेम आसा ते सरकारान जावन दी कन्सर्न ऑथॉरिटीन आयस टेस्ट करपाचें, आयस पळोवपाचें, जाण एक लागीं फॅक्ट्रीचें आयस काडून टेस्टाक धाडपाचें. आयसाचें म्हाका दिसता केन्ना प्रॉब्लेम आसना. आयसान जावन तें नुस्तें केन्ना पिड्यार जायना. नुस्तें पिड्यार जाल्यार पिड्यार जाताच, ताका कितलें पिड्यार नुस्तें कितलें आयस म्हणल्यार देखून तें बरें जाता. आयसा पळय उदक यूज करता न्हू तितून पेस्टिसायड आसता, म्हणजे it is not fresh water use करना म्हणटा. ना, सदां आयसाक आसा तें बांयचें नुस्तें ना जाल्यार नळाचें जें पीडब्ल्यूडी वॉटरूच यूज करता. म्हाका दिसता अशें आयसाचें कांय प्रॉब्लेम आसचें ना. सपोज नुस्तें पिड्यार जाल्लें आसा जाल्यार पिड्यार जाल्लेलें आसतलें, पूण आयस मारून देखून पिड्यार नुस्तें बरें जावना जायना. पूण नुस्तें आसा म्हणटा तें फ्रेशच हाडटा आनी होलसेल मार्केटांत. आनी आमी आस्वासन करपाक सोदता सरकाराक की आमी कसले कुसलें नुस्तें मडगांव मार्केटांत एलाव करचेंच ना. नुस्त्यांचेर वखदांचो वापर जायना. मडगांवां होलसेल मार्केटांत मेळटा तें नुस्तें सामकेंच ताजें. इन्स्पेक्शना उपरांत तांकां कांयच मेळचें ना म्हूण होलसेल मार्केटांतल्या वेपाऱ्यांचो दावो. व्हेरी फ्रेश आनी आमी जे आनी आमी केमिकल वॉटर यूज करना आनी कांय ना. आमी उदक आनी नुस्तें घालून आमी बेश्ट आयस घालता. आयस आमची फॅक्टरीन येता. फॅक्टरीन कसलें आयस आमकां खबर ना, कळ्ळें तुका न्ही. The ice is very fresh आनी we are using fresh ice for the fish. Otherwise we don't use any contaminated water or anything. Nothing is, no pesticide, nothing is there. I don't think there will be anything you will find in the samples also. It will be very fresh, everything will be fresh. Our fish is very fresh, we use fresh ice and nothing is contaminated here. Margao wholesale fish almost it is a very fresh, we give almost fresh fish here. गोंयकारांच्या जेवणांतलो मुखेल घटक नुस्तें. नुस्त्यांच्या क्वॉलिटीचेर आयज मेरेन कोणेंच लक्ष दिलें ना. आतां फिशरीज मंत्री विनोद पालयेकाराच्या निर्देशा उपरांत फिशरीज एफडीएन नुस्त्यांचें इन्स्पेक्शन सुरू केलां. प्रुडंटा खातीर मडगांवच्यान सावियो डायस.